जी जावन आसा आमची स्टोन एज फामील आखो संवसार मॉडर्न जालो पण ही अजूनय थिंगाच आसाय जीन्स बीन सगळे मेळ्ळे तांकां पण अजून स्टोन एजा भाशेन रावताय आनी फाटल्यान तुम्ही लोक बेसाव दिताय म्हण समजशी हा ते जावन आसा तांचे केव तांचो शेल्टर आनी तीग जाण फाटल्यान तांकां खुर्सार मारून हा ती झाडां आनी ही स्टोन एज फामील उजो पेटोवपाक तांकां त्रास जाता आनी आमी पळयता आतां एक अननोन फामील हे फामिलीक बॅड करपाक येता क्या के टूथपेस्ट में नमक है टूथपेस्ट में नमक आया रे तेन रे दूसरे रे क्या आपके जिंदगी में आपकी कमी है हाँ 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 तो आपको चाहिए वो लाला मैचस्टिक ही ऐसा एक फॉस्क आनी काडी तो बहुत ऐसा कुछ बचे आनी उजो करते हाँ उजो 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 Fire symbolizes life as well as destruction, so use fire wisely. Here is Ulala Matstick. Buy it at your nearest store. Peace out. Ulala! One.